आईज तुम्ही सगळे जण एकटाय झालेली हा आमच्या तुम्ही जाण एका मनशान तो वेलिंगकार त्याने एक स्टेटमेंट काढलो त्या लागून आम्ही सगळी हिंगासर आयज कंडेम करपाक हिंगासर आयज एकटाय झालेली हा आनीक ते किदें तेणें म्हणलां ते उलोवपाक पासून म्हाका तुमकां ते म्हाज्या तोंडांतल्यान म्हाका उलोवंक बरें दिसना कित्याक आमी गोंयकार आमच्या गोंयांत केन्नाच अशी जात कात भेदभाव केन्नाच आसना आदिसान आमी सगळे गोंयकार कशें चलता आमच्या मदें अशें हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम अशें आमी केन्नाच डिफरन्स करिना आनी सदांच आमी तेंच्या दिवाळेक वयता जावं तेंच्या ईदाक वयता तेय आमच्या क्रिसमसाक येता अशें आमी चलता आनी अशें आमकां डिवायड करप सारकें न्हू एका स्टेटमेंटाक लागून अशें आमच्या सगळ्या लोकांक आमकां त्रास केलेले आहा आमचे सेंटिमेंट्स आमच्या लोकांनी तेणी दुखयलेले आहा सगळ्या धर्माच्या लोकांक आपल्या आपल्या रायट आहा आपल्या आपल्या धर्माक मानपाक तशेंच तेंकांय सेंटिमेंट आसता कितें म्हणलें जाल्यार तेंकां वायट दिसता अशें जावं उपकारना आनीक हांव जाणा हे ताका बेगीनच्या बेगीन धरपाक केला आनी ऑलरेडी ताका ऑर्डर दिलेली आहा धरपाक आनी फास्ट ताका धरचो अशें म्हाजें मागणें ऑलरेडी घातलेलें आहा आनी हांव जाणा ताका धरतलो म्हणून कित्याक आतां तो एंटीसेप्टीक बील काडून तो एक चोर कसो असो पोवन भोंवता बरें म्हणल्यार ताणें डायरेक्ट मेळूंक जाय आसलो मात जावं नाका तो कित्याक चोर कसो भोंवता म्हणून ते असो भियोन भोंवप अशें भियोन भोंवप तेजे सारकें न्हू तो तर व्हडलो येतो व्हडलो हे म्हणटा आपूण प्रोफेसर हो म्हणटा तेणें ओपन येवंक जाय आसलो अशें चोरी आतां पोवन भोंवता हे सारकें न्हू तेजे म्हणजे ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून म्हणटा येयल्या म्हणून आनी तशेंच आमच्या सांप्रदायीक झेवियराचें फेस्त तुमी जाणा आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर ताका सांत म्हणून मानून गेल्ला ऑलमोस्ट 4.5 वर्सां वयर जाली म्हाका दिसता हेजो शापायचो शापाय पासून हिंगा जावंक नासलो त्या टायमार आनी तेन्ना सावन आमचे सगळे लोक ताका मानता आनी ह्याच वेलिंगकारान 4-5 वर्सां फाटीं ताणें तसो स्टेटमेंट काडलेलो गोंयच्या सायबाचेर की हो आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो सायब न्हू म्हणून कळ्ळें न्हू हो मनीस असो बगर बगर आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फाटीक लागता ताका देव पळोवन घेतलो आनी 100% ताका कितें तरी आमचो देव दाखोवन दितलो कितें पळय तें म्हणजे म्हाजी दोन उतरां तुमी आयकली सगळ्यांक तुमकां चडांचो देव बरें करता थँक्यू देव बरें